आणि लोकांची मागणी आसलेली मडकय बेगींतल्या बेगीन हॉटमिक्स जावचो, कित्याक अंडरग्राउंड केबलिंग काम जाल्ल्याक रस्तो खूब वायट जाल्लो आनी लोकांक खूब त्रास जाताले. पूण लोकांचे उमेदीक आनी जात्रेच्या निमित्तान आयज हे हॉटमिक्सिंग जाता. हांव सराकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक मडकय लोकांक कितें बरें जाय आनी बरें नाका हें सराक बरें खबर आसा. आनी केन्ना कितें काम करूंक जाय, लोकांक तेजे बेनिफीट कशें मेळटा हेंवूय सराक खबर आसा. आनी सर जे विचार करता ते करून दाखयता. आयजूय ते हॉटमिक्साची गरज आसली ते आयज काम जाल्लें आसा आनी जातलें. त्याच बरोबर आगसाण वाठार आसा, दुतोळे वाठाराक आसा, सगळ्याक हॉटमिक्सिंग जात्रे पयलीं जातलें. दिवजा आसा, दिवजाक थंय जाता, थंयसरूय जातलें. कर्नाय आतां हॉटमिक्सिंग जाल्लें आसा. सराचें आनी सगळ्या ग्रामस्थांचें ह्या निमित्तान हांव स्वागत करता आनी अशीच फुडें सरान कामां करचीं अशें सरा कडेन मागता. कितलेशेच वर्सां मडकयचे जे इंटरनल रोड आसा ते इंटरनल रोड हॉटमिक्स उडयले आनी त्या खातीर खुबशे लोक मना बसून बेजार आशिल्ले, पूण केन्नाच उलयनाशिल्ले, मनांत दवरून वताले. पूर्व आमी हो मेन रोड केलो आनी त्या नंतर पावस आयिल्ल्या कारणान सगळे रोड आमचे तशेंच उरले आनी अंदूचो पावस जो आला न भूतो न भविष्यती 250 इंच वयर गेल्ल्या कारणान सबंद गोंयांत ताचो प्रॉब्लेम जालो. आनी आज देवीच्या पांया कडेन आमी परत एकदां इंटरनल रोड ऑफ मडकय पंचायत चालू करता. फाटल्या आठवड्यात आमी प्रकट स्थान पारंपय टू लाडीवाडा, मालवाडा आनी गावणे जंक्शन हो चालू करून 1 कोट ताचो कंप्लीट केलो. आनी आज म्हाका खूब आनंद जाता. आज परत एकदां म्हजे बरोबर आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब दामोदर नायक, सरपंच बाब शैलेंद्र पडणीकर, उपसरपंच सगळे पंच, आमचे इंजिनियर बाब माणू, पत्रकार, मिडिया सगळे हांगा आसा आनी मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते आसा. आनी तांच्या सान्निध्यात आमी नवदुर्गेच्या पांयाकडचो रस्तो आतां चालू केलो. म्हाका खबर आसा अजून काही कनेक्शनां एलटी कनेक्शनां उरल्या ती 15 डिसेंबर ते 30 डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जातली. पूण रस्त्या वयली सगळीं कामां जाल्ल्या कारणान लाडीवाडा, मालवाडा, पारंपय जशें काम जालां तशें काम आयच्यान चालू जातलें आनी 21 तारीख ते 22 तारीख पर्यंत सगळें काम आमचो सोंपोवपाचो प्रयत्न आसतलो. तातूंत फक्त 1 कोट आमी वयलो घालतले जो लोकांक मोटरेबल रस्तो जातलो. आगसण कंप्लीट करतले, टोंक कंप्लीट करतले, दुतळे कंप्लीट करतले, वडाळ कंप्लीट करतले. आनी जें काम आसा तें जवळ जवळ 3.5 कोटीचें काम आसा. हातूंत सगळे जे इंटरनल जे रोड आसा ते आसा आनी ह्या काम कंप्लीट करपा खातीर आनी हे सगळे एस्टिमेट पास करपा खातीर पारंपयचो 4.5 कोटी, लाडीवाडा, मालवाडा आनी आमचो हे 3.5 कोटी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत एज अ PWD मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्टर म्हणून आसा. ताणें म्हाका हे सगळे पास करून दिले बद्दल तांचें हांव मना पासून अभिनंदन करता. देव तांकां बरें आयुश्य आरोग्य दिवं अशें उलयता. आनी त्याच बरोबर आमचे जे इंजिनियर आसा तांकांय हांव बरें आयुश्य आरोग्य दिवन तांकांय सांगता, कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगता की लोकांचें काम बरें करा. लोकांचें काम बरें केलें की तुमकां लोक माथ्यार घेवन नाचतले आनी तुमी जर काम बरें केलें जाल्यार तुमकां नांवूय मेळटलें. आनी त्या खातीर हें काम जें आसा फुडले 5 दीस तें चलतलें तें बरे तरेन करचें. सुटी बी करची न्हय 5 दीस. आनी जात्रा सगळ्यांत मोठी, नायरानूय तातूंत लक्ष घालून काम करचें अशें म्हाका दिसता. आनी कितेंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें.